किती झाले पात्र ऍक्सिडेंट कसं झाला? हॅलो तर मेडिकला व्हरता तुम्ही? मेडिकला व्हरता? दापट लोलये काणकोण गोवा हांगा एक मेजर ऍक्सिडेंट जाला. एक चली आपली स्कूटर घेवन पोळेच्यान काणकोण वचपाताली जाल्यार एक कर्नाटकाची गाडी पणजेच्यान कर्नाटका वताली आनी जेन्ना दापट म्हणटा ती एक चली स्कूटरीन हांगा पावले तेन्ना पळय ताका रॉंग सायडीच्यान व्हरून धपको मारला म्हण जानकारी मेळ्ळ्या. हे चली शेळीच्यान काणकोण वचपाताले आनीक जी गाडी आसा ती गोंयच्यान कर्नाटका वताली. जेन्ना दापट म्हण पावलो ती जेन्ना हे चली स्कूटरीन जाली तेन्ना हांगा धपको मारला आनी ताजे स्कूटरीचे सगळे पार्ट्स पडले. हांगा पळय गाडयेचे बंपर, त्या चलयेचे हेल्मेट आनीक तुमी ताजी स्कूटर पळोवपाक शकतात. स्कूटर कशी काबार जाल्या ती आनी त्या चलयेक जाग्यारूच मरण आयलां अशें म्हण आयकलां. आनी ही गाडी हो हायवे आनी हायवेच्याक कितली भायर गेल्या हो सारको रॉंग सायडी पावलो आनी मुखाल्ल्यान रायट सायडीक त्या चलयेक मारिल्ल्या धपक्याक तें उसण भायर पडलें आनी तें जाग्यारूच सोंपलां अशें म्हण आयकलां. आनी पळय ह्या गाडयेचे सगळे एर बॅग्स ओपन जाल्ले आसात. मेजर धपको मारिल्ल्यान हे चली जाग्यार सोंपलां. एक्सिडेंट जावपाचें कारण एक्झॅक्ट जरी कळ्ळें ना तरी ही गाडी रॉंग सायडीक पावली आनी रॉंग सायडीक पावन हो धपको मारला. हो केदो व्हडलो धपको आसा हो तुमी पळोवपाक शकतात.